बहुमंगळासोर पदवीदारा देवा बाप्पा आमच्या राय आनी आमच्या धनी आमी तुका अर्गां दिता व सगळो दीस तुका वळखल्या ह्या भावार्थी भुरग्यां सांगता तुजी स्तुती करूं तुजे उतार आयकूंक तुका महिमा दिवन तुजी कृपा आपणावंक तुवें आमकां फावो केलाय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता सकाळीं धांवन तुज्या उतरा मुखांतर तुवें मिंचून काडलेल्या सेवका मुखांतर आमचे लागीं उलोवन आसाय तुजी भिरांत धरतल्यांचेर तुजे दोळे आसात आनी तुज्या पांयां तळ आमकां आपोवन हाडन तुजी भिरांत कितें म्हण तूं आमकां कळीत करनासाय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेळच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान सोम्या तुका आयकूंक आयल्यांत भाव भयण्याक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान तुज्या बळवंतत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून ही सुवार्ता तूं परगट करताय तुज्या अधीन आमी दिता हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 सोम्यांक कितें मानवता तें सोदून काडूंक शिका तुमकांच तुमी गलती करना सोम्यांक कितें मानवता तें सोम्या तावन आयकून ताजी खुशी करूंक आयिल्ल्या मोगळ बाबा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आमी सांगचें आयकलां न्ही गी आमच्या शेजारा घरा नेबर ह्या सैऱ्यां घरा परत परत ह्या सदांय वेता जाल्यार आमची मर्याद उणें जाता म्हणून वयमू पूण देवाच्या घरा आमी सदांय आयल्यार परत परत आयल्यार मर्याद उणें जाता की चड जाता उडोली पाद्र्याबान सांगलें आमकां अब्राहम देवाच्या इश्टागतेंत आसलो म्हणून वयमू अब्राहम देवाचो इश्ट म्हळ्यार सदांय मेळटलो सदांय उलयतलो सदांय ताजी खुशी करतलो सदांय देवाक संतोश भरीत तो करतलो आतां तें उतर आमी ह्या सभेक सरी केल्यार हांगाय थोडे आसात थोडे देवाचे इश्ट जावन सदांय आसात आनी थोडे वर्साक 4 फावटी विजिटर जावन येवन विजिटींग दिवन वेतात कोणाक चड आशिर्वाद आसा ताज्या इश्टागतेंत आसल्याक आशिर्वाद चड गी या विजीट दिवन वेतल्यांक आशिर्वाद चड तर आमी कितें करीचें आनी मुखार विजीट दिवन वेचे न्ही वर्साक 4 फावटी मोगळ भाव भयण्यानो आशिर्वाद एकच लेक ना आमी हांगा बसून आसा पळय आमकां हर एकल्यांक एकच लेक आशिर्वाद आसा गी ना पवित्र बायबलांत एकच लेक आशिर्वाद ना बायबलांत आशिर्वाद चड उणें आसा पोरनो सल्लो तुमी आयकल्यार मात्र पुरो तुमकां आशिर्वाद तुमी भागी पूण नवो सल्लो तसो न्हय जेजू क्रिस्त उलयल्ले ते 4 बूक मातेव मार्क लूक आनी जुवांव ते खाली आयकल्यार पावना आयकून पाळ्ळ्यार मात्र ते आमकां आशिर्वाद आजी पाद्र्याबान आमकां सांगला वयमू पूण मुखार लास्ट उगडापणाचो बूक आसा तातूंत प्रवादी उतरां आसात थोडीं जाल्यात प्रवाद थोडे जावंक बाकी आसात ते खाली तुवें परगट केल्यार पुरो तो भागी तूं आशिर्वाद जोडलोलो तुमी सकाळीं जावन देवाचे उतर आयकून आसात वयमू दुखीराम गी सुखीराम दुखीराम मू सुखीराम वयमू कोण ह्या संवसारांत सुखीराम तुमकां कळीत आसा गी सुखाचो मनीस म्हळ्यार कोण कोण डॉक्टराक आनी लॉयराक सोदून वचना पळय तो मनीस सुखी मनीस खंय मात्र न्ही पोलिसांनी ताका सोदून येवंक नजो तूं डॉक्टराक आनी लॉयराक सोदून वचनाय पूण पोलीस तुका सोदून येता जाल्यार तूं सुखी मनीस न्हय तुवें डॉक्टराक आनी लॉयराक सोदून वचूं नजो आनी पोलिसांनी तुका सोदून येवंक नजो तवळ आमी म्हणया त्या संवसारांत कोण सुखी मनीस एकलो आसलो खंय तरणाटो दुकांत तकली बंदा घाल खंतीत बसून आसलो ताजे आनी 2 इश्ट आयले फ्रेंड आयले आनी विचारले कित्याक सायबा तकली पोंदा घालून बसले कितें खंतीत आसाय म्हणटाना ताणें म्हणलें की म्हजे आयफोन चोरी जाले म्हणून कितें जालें आतां फोन चोरी जाले म्हणल्यार तुमी चिंता आतांच्या काळार एक अर्दी जिणी कोणी तुजी चोर नेल्ल्या बरींच ह्या फोन तुवें रिपेरी करूंक दिलाय म्हणल्यार तुजो मोगाचो मनीस कोणी ICU जाल्ले फिलींग तुका जाता त्या प्रमाणे ताणें म्हणलें की आतां आयफोन चोरी जाल्यार पुलीस कंप्लेंट दिवचें आसलें कित्याक दिवनाय म्हणटाना गेल्लो पुलीस कंप्लेंट दिवंक गेल्लो कंप्लेंट बरोवन भायर येतना बायक घेवन गेलो बायक चोरी जाला तिसल्यान मोबायल गेले इशिल्यान बायकी गेले आनी की खंत त्या दाडा त्या फ्रेंडांनी म्हटलें की आतां एकच वाट आसची आनी मोबायल गेला बायकी गेला पुलीस कंप्लेंटी जाला देवाळाक वच देवाच्या पांयां तळा वच ताजे लागीं मागल्यार एकच वाट आसा म्हणटाना ताणें म्हणलें की देवाळाकी गेल्लो देवाळाक वचूनच आयिल्लो पांय पळया चप्पल चोरी जाल्यात कश्ट येताना एका प्रास एक येतात आतां तुमी हांगा जायतीं भाव भयणी आसात तुमकां आतां असले कश्ट आसात गी आयफोन गेले बायक गेले वांडो गेले म्हणजे कश्ट आसात गी आमचे कश्ट दुसरेच न्ही गी ते देवाक मात्र कळीत आसात सांगूंक म्हणी जाता ती
आज आमी आयकोवया आमकां कित्याक कश्ट आसात खंय तावन कश्ट आयिल्ले. आज जेजूची उतरां आमी आयकल्यात वयमू. पाद्र्याबान आमकां नियाळ दिलो वयमू. प्रद्वारा विशांत आनी लग्ना बांद मोडच्या विशांत आमी आयकले. सकाळीं जावन आमी ह्याच विशांत आयकून आसा आनी मुखारी थोडो वेळ आसा ह्याच विशांत आमी आयकोवया. लग्न म्हणल्यार कितें, या कित्याक सरस्परा देवान हो बेस दवरिला ह्या विशयांत आमी इल्लेशें ध्यान करया. लग्न म्हणल्यार कितें, या कित्याक. आतां आमी हांगा सगळीं म्हाका धरून आमी हांगा इतलीं जाणां बसून आसा वयमू. आमची आवय बापाय आमची म्हालगडी लग्न जाल्ल्या वरवीं आज आमी हांगासर बसून आसा मोगाळ भाव भयण्यांनो. ती लग्न जायनातलीं जाल्यार आज आमी हांगा बसून आसती न्हू. विवाह ಮನುಷ್ಯನ ಜೀವನದ ಒಂದು ಅಡಿಪಾಯ म्हणटात. बेस लग्न जिवीत आसा पळय मॅरेज या लग्न या मनशा जिविताचें बेस म्हणटात. कित्याक कोणी एक देवाचो भुरगो, देवाचो सेवक, एक आपोस्तल, एक प्रवादी, एक देवाचो मनीस ह्या पृथ्वेर पांय दवरी जाल्यार ह्या पृथ्वेर ताणें येज जाल्यार कारण जावन आसा लग्न या विवाह म्हणटा आमी वयमू. लग्न मात्र एक वाट ह्या पृथ्वेर मनशान पांय दवरूंक, हे पृथ्वी मनशान पळोवंक, ह्या पृथ्वेचें सूख ताणें भोगूंक आनी देवाची संतत भावार्थ्यांची संतत वाडोवंक मुखार वचूंक एकच वाट जावन आसा हें लग्न या विवाह या मॅरेज या शादी म्हणटा आमी. पूण आजी आमच्या दोळ्या मुखार जायतीं जाणां लग्न जातात वयमू. आमी पळोवनूच आसा वयमू. मोगाळ भावा भयण्यांनो, देवान ह्या लग्ना विशयांत कितें सांगलां, कितें शिकवण दिलां जेजून, ती सारकी कळीत नासतना, त्या विशयांत खरी जाणवाय नासतना लग्न जातात देखून त्या लग्नाचो खरो संतोष त्या जिवितांत एक खरो संतोष आसा तें आटापूंक या भोगूंक ती सखानात. सकाळीं जावन तुमी आयकूनच आसात आमी हांगा देवाची उतरां आयकूंक येता ती आमी भागी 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 म्हणून तिनी पडी तुमी आयकलें. कित्याक वडोली पाद्र्याबान सांगलें ही जाणवाय भोव व्हड आनी सगळ्यांक कितें मेळना, ताज्या भक्तांक, ताज्या इश्टागतेंत आसल्यांक, ताजी भिरांत धरतल्यांक मात्र ती जाणवाय आनी बरें जिवीत तो दिता म्हणून आमी आयकलें मू. देखून मोगाळ भावा भयण्यांनो, आज आमी आयकोवया. पळया, हें लग्न तुका खुशी आसल्या लेगीत तुवें जावचें न्ही. पयलें फस्ट पॉयंट, तुका कोण खुशी दिसता, तुका सोबीत दिसता, ताज्या लागीं तुवें आनी हांवें लग्न जावचें न्ही. आज आमी जायतीं आसा न्ही, तें पळोवंक सोबीत दिसता, तेजे केस बारीक लांब सोबीत, तेजो ड्रेस बरो दिसता, हाजी बॉडी घट्ट बरो आसा, 6 पॅक, ताजें फिगर बरें आसा, ताजें काम बरें आसा, ताजें ऑफीस बरें आसा, हाजें बायक बरें आसा, हाजें कार बरें आसा म्हणून जायतीं जाणां आमी आमच्या खुशेन लग्न जाता, सोबाय पळोवन लग्न जाता. देवान हें आडवारलां. लग्न तुज्या खुशेन तुवें आनी हांवें जावचें न्ही. उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 2 वळवास जेनेसीस चॅप्टर 6 वर्स 2 आमी आयकोवया कितें म्हणटा. देव पुतांक मनशाचो दुओ सुंदर दिसलो आनी आपणाक पसंद म्हण दिसलेल्यांक तांणी आपल्यो बायल्यो करून घेतल्यो. कोण आपणाक पसंद म्हण दिसता पळय ती चड तें पुराना. 3 म्हयने 6 म्हयने 1 वर्स मागीर ताका आनीक पसंद येता, आनीकलो पसंद येता, तो चॉयस बदलिता. पाद्र्याप केदाळारी सांगतात आमचे जेरी पाद्र्याप, बायल आनी मोबायल 2 वस्तू घेवन मनीस पश्चाताप भोगता म्हणून खंत काडटा खंय. कित्याक वर्सा डिजायन कितें जाता, मॉडल कितें जाता, तें बदलाता. सोबीत दिसल्याक हे वर्स एक सोबीत आनी एक वर्स आनी एक सोबीत. देवाक हें विरोध, देवाका विरोध आसा. आतां पयलें सवाल, तुमी देवाचे पूत वैगी. हे देवाच्या पुतांक माद्र सांगला, संवसारी लोकांक सांगोना. तुमी देवाचे पूत वैगी, आमी केदळा देवाचे पूत जाता. जुवा मागीर पाटयो जुवा उत्सवांजेला वसवर 1:12 वोळ देवाचे पूत आमी केदळा जाता. देवाच्या पुतांक मात्र आनी कोणाक ना ती शिकोवन, कोणाक ही जाणवाय नाका, गरज ना. पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या मेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. आतां आयका, देवाचे पूत कोण? जेजू क्रिस्त म्हजो सडवणदार. जेजू क्रिस्त खरो देव म्हूण तुवें स्वीकार केलाय जाल्यार तूं कोण? देवाचो पूत. आतां बाबान साक्ष दिली वय मो. ताणें सांगलें न्ही की जेजू क्रिस्त खरो सडवणदार म्हणून आयकोन सत मानून हांव हांगा आयला, म्हजी बालेकी आसा म्हण सांगून हांव हांगा येवना म्हणलें ताणें वय मो. तो देवाचो पूत. देवाक पूत मात्र आसा, देवाक धुवो नात. कित्याक धुवो नात? देव म्हळ्यार आत्मो आनी आत्म्यात दादलो आनी बायल आत्मो म्हणून ना. देखून दादल्याक स्त्रियेक रसतना देवान दादल्यात हांव रसल्लें. दादलो म्हळ्यार आत्मो, ती विंगड न्ही, ती दोगां एक. आतां पाटी वस कितें म्हणटा उत्पत्तीच्या बुका पाटयो. देवाचे पूत तुमी वय जाल्यार
देवपुतांक मनशाचे धुवो सुंदर दिसल्यो हा मनशाचे धुवो सुंदर दिसले आणि आपणाक पसंद म्हण दिसल्यांक तांणी आपल्यो बायलो करून घेतल्यो स्त्रियो पळयतना सोबीत दिसतात वय पूण तुवें चिंतीची तुज्या मनांत तांच्या परस चड सोबीत हांव कित्याक हांव देवाचो पूत म्हणचे चिंताप तुका आनी म्हाका येवंक जाय कोणी आसूं दी सोबीत तांच्या परस चड सोबीत तूं कित्याक तूं देवाचो पूत तूं देवाचो आत्मो देवाच्या राज्याचो वारीसदार तूं ताच्या परस सोबीत कांय ना तुजे परस सोबीत कांयच ना ह्या संवसारांत काल आमी हांगा रितीर जावन गेल्या रितीर जावन गेल्या 5 जाण आमच्या कारार आसल्या ते टोल गेटींत तें हें पडटा न्ही गे टोल गेटीन कार रावलें कार रावतना एक लॉरी गेली आमच्या मुखार लॉरी वेताना एक भयणीन म्हाका सांगलें ब्रदर ब्रदर पळय त्या लॉरीच्या फाटल्यान कितें बरयलां गे म्हणून हांवें वाचलें तें बरयलां टेक पॉयझन बट डोंट बिलीव गर्ल म्हणून आतां हांवें सांगलें न्ही हें वीक घेतल्यार ओडना पूण गर्ल म्हळ्यार चेडू मग चेडवाचेर फाती येणी आं तें सोबीत आसा केस लांब आसा ते पिगार बरें आसा बऱ्या ऑफिसांत आसा हें पळय नाकात मोगाळ भाव म्हणून देव हेका विरोध आसा आनी असलें चिंताप देवपुतांच्या मोतींत गेल्लेच देवान एक डिसायड केलें कितें पळया मुखली वळेकाट देवाचें एक डिसिशन पळया कुडलें त्या कुडल्याक देवान डिसायड कितें केलें पळय तेन्ना सर्वेस्पर म्हणालो आं. म्हजो स्वास मनशा थंय शाश्वत व्हरूंक नजो पळया मनशाचे एक चिंताप देवा विरोध गेल्ल्या तक्षण देवाचे एक चिंताप एक देवाचें प्लॅन पळया देव कशें डिक्लेअर करता पळया ओडोली पाद्र्याबान सांगलां आमकां न्ही गी देवान तुका आनी म्हाका फ्रिडम दिलां स्वतंत्र दिलां तूं ताजी खुशी करताय गी या तुजी खुशी करताय गी जेन्ना ताजी खुशी करताय तुजेर आनी म्हजेर आशिर्वाद जेन्ना हांव म्हजी खुशी करता देवाचे अनेक प्लॅन जाता म्हज्या विरोध मोगाळ भाव भयणानो मनशाच्या तो ताजी खुशी करूंक सुरू केला ताज्या कुशेन तो जी येता देखून मनशा भितर म्हजो स्वास आनी लांब काल उरोवंक तुमी घरा असल्यार घरा गेल्यार टायम मेळ्ळ्यार 6, 7 आनी 8 तिनूय आवाजवर वाचा तेणी आपल्या खुशेन आपणाक सोबीत दिसता म्हण लग्न जाल्या उपरांत कितें विघ्नां अनवारां आयलीं मागीर तुमकां तें कळटलें बाबा रिक्सानांनी सकाळीं तो उल्लेख केला सदोम आनी गोमारा आपणाक खुशी दिसचें शहर पळोवन गेल्या लोटाक कितें जालें म्हण आमी आयकलें वय मो कितें जालें ताका सगळें सत्यानास ताकाय सोबीत दिसलें सदोम गोमारा बारी सोबीत शहर म्हण तो गेल्लो आनी सकाळीं जावन तुमी दाखल्या वयर दाखले आयकोनूच आसात वय मो आयकोनूच आसात मोगाळ भाव भयणीनो कित्याक देव आमकां इतल्या लोकांक सत्राय दिते आसा वायट आनी खोट्या संवसाराच्या सोबायेक पळय नाकात त्या सोबायक भुला नाकात म्हणून पळया लग्न जाताना आमी सोबाय पळयता आमची खुशी करता त्या वेळार आमी काली देवा विरोध कशें वेता म्हणून कालच्या वाचपान तुमी आयकला वय मू काली पाद्राबानाक शिकोवन दिला एक उतर आमी आयकुया 2 किंग चॅप्टर 11:4 वाच सलमाव राय ताज्या खुशेन कोण सोबीत दिसता तांच्या पुरा मोगार पडलो तो मोगार पडल्या उपरांत ताजी जिणी कितें जाली पळया 1 किंग चॅप्टर 11:4 वाच सलमा उतर प्रायेक पावलो तेन्ना हां मतारो जालो तेन्ना ताच्या पत्नीनी ताचे काळीज परक्या देवाशी ओडलें कितें केलें परक्या देवाशी ताचे काळीज ओडलें आणि आपल्या बापय दाविदाचे काळीज असलेले बरी ताचे काळीज सर्वेस्पर सवे पुरते नातले आमी परक्या लागीं लग्न जाताना ते आमकां कोणा लागीं व्हरतात खऱ्या देवा लागीं व्हरतात गी ते आमकां परक्या देवा लागीं व्हरतात परक्या जातींत व्हरतात परक्या संबंधांत व्हरतात तातूंच देवान ताका कितें सांगिल्लें देवान कितें ताका सांगिल्लें तातूंत 1:3 वाच देवान ताका कितें सांगिल्लें पळया राय जाताना सलमाव राय फरेवेचे दुवेसो मात्र न्ही पळय पळय मात्र म्हणल्यार फाऱ्यावेची दू मात्र एक ताजी बायल तो लग्न जाल्ली बायल एकच ताका विश्वास रावोंक आसलें ती मात्र न्ही देवान ताका फाव केली ती मात्र आतां तिका सोडन बगार जायत्य विदेशी स्त्रियांचो म्हणजे मोवाबी अम्मोनी एदोमी सिदोनी आणि इत्तीत स्त्रियांचो मोग करतलो तुम्ही तांचे मध्ये वेचे नाही आणि तांणी तुमचे मध्ये येवचे नाही कित्याक ती तुमची काळजां आपल्या देवाशी ओडतली देवान पहिले सांगिल्ले ना सत्राय दिल्ली गी ना तुम्ही परक्या स्त्रियां लेगीत अन्य जातीच्या स्त्रियां लेगीत दादल्या लेगीत लग्न कर दिताना घेताना तुमची काळजां ती तुमच्याशी ओडटली पहिलेच देवान सत्राय दिल्ली पूण देवाची सत्राय तो घेना आनी काली पाद्र्याबान सांगलां ही सोबाय पळोवंक वेताना आमकां देवान कितें सांगलां आमी कोण म्हणचे कितेंच आमकां परवा आसना ताका तेंच जाता मुखार वस 3 पर्यंत वस पूण सलमाव तांच्या मोगार पडलो हां तो 700 रायकुवर्णी कडेन लग्न जालो आनी ताका 300 उपपत्नी आसल्यो पूण बरें जालें कितें काय वायट जालें
सलमा उरायाक दिल्ली जाणवाय आणि ग्रेस काय देवान कोणाकी दिवना वय मग काली पाद्र्याबान सांगले निमाणे ताका ती जाणवायचं ताका मारेकार जाली मोगाळ भाव भयण्यान ती ग्रेस कायचं ताका मारेकार जाली दोळ्यांक कितें सोंपता कितें पळयता तें सगळें ताणें दिवंक सुरू केलें देखून जाणवाय या सोबाय या ग्रेस काय देव आमकां दिता ती आमकां वायटाक पडोवंक नजो देव ताची भक्ती करतल्यांक दिता जाणवाय दिता ग्रेस काय दिता सोबाय दिता देणी दिता ती एकच तुज्या आदायाक पडाची या देवाच्या सेवेक पडाची ती वायटाक पडोवंक नजो मुखार आमी आयकोव्या हेब्रेवांक बरोवन सांपल कितें म्हणटा ह्या लग्नाच्या बेसा विशयान सांपल कितें म्हणटा हिब्रूज चॅप्टर 13 वर्स 4 वाच हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्र वस्वर 13 चौथी वळ वाच तुमच्या मध्ये लग्नाभ्यासाक फावो तो स्थान मान मेळो हां आणि पती पत्नी मदलो विश्वास निष्कपटी जावन आसूं कित्याक पोजडेपण आणि प्रद्वार आदरतेल्यांची देव जर्ती करतलो प्रद्वार आदार या जारत्व या व्यभिचार म्हणटात कन्नडांत आणि ಮೊಗಳ ಬಾಬಳಿನ ಕನ್ನಡ ಬೈಬಲ್ ಅಂತ ಬರೆಯಲ್ಲ ದಾಂಪತ್ಯವು ಮಾನ್ಯವಾದದ್ದು ಎಂದು ಎಲ್ಲರೂ ಭಾವಿಸಿಕೊಳ್ಳಬೇಕು ಅದು ಮಾನ್ಯವಾದದ್ದು ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಬೈಬಲ್ ಅಂತ ಅನ್ಕಿ ಬರೆಯಲ್ಲ ಇಟ್ ಈಸ್ ದ ಹಾನರೇಬಲ್ ಎಮಂಗ್ ಆಲ್ ಮಣ್ಣು ಮ್ಯಾರೇಜ್ ಈಸ್ ಹಾನರೇಬಲ್ ಮಾನ್ಯವಾದದ್ದು ಮುಖ್ಯವಾದದ್ದು ಪ್ರಮುಖವಾದದ್ದು ಅದು ಅದನ್ನು ಎಲ್ಲರೂ ಗೌರವಿಸಬೇಕು ಮಣ್ಣು पूण आज संवसारांत कितें जाता आमी जाणाव मोगाळ भाव भयणीनो आज आमी कांय दाखले डीजे म्हणना वय मो सगळ्या संवसारांतली लोकांची जिणी जायती देवाची भिरांतना देवाचो मोग ना देवाच्या एकवटांत नातिल्लीं कुटुंबां आनी भुरगीं आज कितें जावन आसा आमी आयकोनूच आसा हांगा आमच्या हॉलांत दोग भाव आसात आमचे ब्रदर दोगी जाण भाऊ रिक्सन आनी भाऊ विक्रम तांची दोगांची लग्न हांगाच जाल्यांत वय मो सगळ्या हॉलांत लोक आणि सगळ्यांच्या हातांत पवित्र पुस्तक तांच्या होकाळ नवऱ्यांच्या हातांत ती पवित्र पुस्तक घेवन हांगा तांची लग्नां जाल्यांत विश्वासी आसात गिनांत ते विश्वासी आसात एकामेका आनी विश्वासी आसात देवाक देखून भौतीक आनी आत्मीक रितीन दोनी रितीन त्या दोनी कुटुंबांच्या देवान आशिर्वादा बेसावंक घाल्यात लग्न म्हणल्यार एक लग्न म्हणल्यार घोवा दादल्या आनी बायले मध्ये एक पासवर्ड आसा कितें तें सांगा पळय तुमी लग्न जाल्लीं आसात न्ही लग्न म्हणल्यार दादलो आनी बायले मध्ये एक पासवर्ड आसा ते पासवर्ड कितें सांगा पळय मोग न्ही मोग मागीर विश्वासीपण हे विश्वासीपण केदाळ येता बाबा रिक्षानान सकाळीं सांगलें तूं आनी तुजी पतीण दोगांय देवाच्या मोगांत आसतना हे विश्वासीपण देव पवित्रत्म्या मुखांतर तुमच्या लग्ना जिवितांत घालता हर एकल्यांक देव आपले सामर्थ्य अधिकार दोन्ही दिता पवित्रत्म्या मुखांतर कोणाक कितें सोण घालना जावं पण आमी चुकोवन पडल्या या वाट चुकल्या ओडना परत्यान घालतो जाताय परत्यान ती सामर्थ्य परत्यान तो अधिकार दिवन तुका आनी म्हाका तो अभिषेक करून सोडता पूण आज कितें जालां संवसारांत जायत्यांकी देवान कितें सांगलां ह्या लग्ना विशयांत देव कितें आशेता वो कितलो लग्नाचो संबंध कितलो पवित्र म्हणून लोकांक कळीत नासतना जायत्यांचें जिवीत देवान सांगलेल्या प्रमाणे आशिर्वाद आसा गी ना ते आशिर्वाद होगडायला तेणी आमी बायबल वाचता वय मो तुमी बायबल वाचिनात गी कसो वाचतात बायबल पयलो अवस्वर सृश्टेचो आरंभ दुसरो अवस्वर मनशाचो आरंभ तिसरो अवस्वर पदकाचो आरंभ चौथो अवस्वर खुनयेचो आरंभ असो वाचतना आमकां सारकें समजता बायबल कशें कशें स्टेप बाय स्टेप एक एकच येयलें मनीस आयलो पताक आयलें मरण आयलें आतां वाचून तूं आसा मुखार कशें समजता पळय बायबल अशें बायबल वाचलो केन्नाय चुकोवन पडना ताका देवाचो मोग कितें नीत कितें विश्वासीपण कितें सगळें देव कळीत करते वेता वाचतना आतां निजाय की लग्न म्हणल्यार कितें आतां लग्न म्हणल्यार कितें म्हणटा ना तें कन्नडांत बरें जाता सांगूंक ಭಿನ್ನತ್ವದಲ್ಲಿ ಇರುವವರನ್ನು ಏಕತ್ವದಲ್ಲಿ ಒಂದುಗೂಡಿಸುವ ದೇವರ ಯೋಜನೆಯೇ ವಿವಾಹ म्हणतात ಭಿನ್ನತ್ವದಲ್ಲಿ ಇರುವವರನ್ನು ಏಕತ್ವದಲ್ಲಿ ಅಥವಾ ಭಿನ್ನತ್ವ म्हणल्यार ಸ್ತ್ರೀ ಪುರುಷ ಭಿನ್ನತ್ವ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಆಲೋಚನೆ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಕಾಲೆ ಚಿಂತಾಪ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಶರೀರ आलोचने दुसरे चिंतापी दुसरे कूडी दुसरे पूण दोन्ही एक करता देव भिन्नत्वादिंदा कितें जाता एकत्व जाता हाका म्हणटात विवाह आमी आयकोव्या देवाचे जर सांगता पळया कीर्तनाचो बुक वस्वर 60 आणि 8 वळ 5 आणि 6 आमी आयकोव्या साम 68 वर्स 5 आणि 6 वाच आपल्या पवित्र निवासांत आसलेलो देव अनाथसो बापय आणि विधवीचो सांबाळणार निराश्रितांक देव बिडार दिता
कैद्यांक सुटका दिवन सुखाक पावयता. हां ते निराश्रित म्हणून बरयला वयमू कोंकणी ಬೈಬಲಂತ ಕನ್ನಡ ಬೈಬಲಂತ ಅಷ್ಟೇ ಆಸಾಗಿ ಒಬ್ಬಂಟಿಕನನ್ನು ದೇವರು ಸಂಸಾರಿಕನನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿಸುತ್ತಾನೆ म्हणून बरयला ಒಬ್ಬಂಟಿಕ निराश्रित म्हणटा आसरोना संगातना देव या लग्ना मुखांतर तो कितें दिता एक आसरो दिता संगात दिता ಒಬ್ಬಂಟಿಗ म्हणल्यार लोनलीनेस एकलोच आसा एकसुरो आसा संगातना खंतींत आसा दुखांत आसा पळया देवान कोणेय आमकां हांगा असल्या इतल्या लोकांक एकसुरो आसा जे एकसुरो आसून खंत बगीचे या दूख बगीचे म्हण देवाचें योजन गी केन्नाय न्ही मोगाळ भाव भयण्यानो कोणी आज एकसुरी आसात उरल्यांत म्हाका कोणी आदार ना म्हण चिंता जाल्यार हें देवाचें योजन न्ही ದೇವಾಚೆ ಯೋಜನೆ ಒಬ್ಬಂಟಿಗನನ್ನು ವಿವಾಹಿತನನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿ ಸಂಸಾರಿಕನನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿ ಅವನನ್ನು ಆಶೀರ್ವಾದಿಸುವುದೇ ದೇವರ ಯೋಜನೆ ಇದಕ್ಕೆ ಅಡಿಪಾಯ ವಿವಾಹ ಲಗ್ನ ಮ್ಯಾರೇಜ್ पळया माथ्या वाचोवांचेर जेजू कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 19 वाच कशें तें आणखी आमकां बरें समजता भिन्नत्वादिंद एकवत्व कशें गी म्हणून दोन आलोचना एक जावची कशी दोन कुडी एक जावची कशी मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 19 वाच त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले दोग जण एक मनाचे जावन तुमच्या भितरले दोग जाण एक मनाचे जावन खंयची एक वस्तू मागतीत जाल्यार खंयची एक वस्त मागतीत जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो पळया दोग जण म्हणटना कुडी दोन वयमू बॉडी दोन वयमू मन चिंताप एक आनी मागीर कुडी एक कशें पळया दोगांक देव एक करता पळया भिन्नत्वादिंद एकत्व डब्बल आसले कुडी आतां सिंगल मनय तशें मागीर चिंताप एक आलोचना एक काम एक एक पळय तुमी जाणात न्ही बायलेन सांगतना बायलेन केलें म्हणून सांगल्यार अळे हांवें अशें अशें करचें ओ तुवें चिंतलें गी तें हांवें तशेंच चिंतलें म्हणटात एक एक दादल्यान बायलेक सांगतना सकाळी पनपळे करी जाल्ले अशें वय गी हांवें तांदूळ भिजोवन जाला थंय म्हण अशें चिंताप एकच जाता देखून दोगांची मनां एक चिंताप एक पयले कुडी विंगड स्त्री आनी पुरुशा म्हणून आसले पयले भिन्नत्व आतां स्त्री पुरुश आनी ಅವರು ಇಬ್ಬರು ಒಂದು म्हणून आतां लग्न कित्याक जायची लग्न कित्याक देवानी लग्न हाडलें कित्याक संवसारांत पयलें लग्न करयल्लें देवानच वय मू लग्नाचे योजने देवाचे पयलें लग्न करयल्लें देवानच आतां लग्न कित्याक म्हणून आमी आयकुया 1 कोरिंथियन चॅप्टर 7 वर्स 2 आनी 3 वाच कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र वर्स 7 ओळ 2 लग्न कित्याक जायची तरी पूण व्यभिचाराचो अपाय इतलो आसा की हर एक दादल्यांक आपलीच म्हणली बायल आसूं आनी हर एक स्त्रियेक आपलोच म्हणलो घोव आसूं घोवान बायलेक तिचे देवें दिवचे आनी तशेंच बायलेन आपल्या घोवाक ताचे देवें दिवचे ಕನ್ನಡ ಬೈಬಲ್ ಅಂತ ಉತ್ತರ ಅಶಿ ಬರೆಯಲಂತೆ ಬರೀ ಜಾತದ ವಾಚು ಆಧಾರ ಅಥವಾ ಜಾರತ್ವದ ಪ್ರಭಾವವು ಪ್ರಬಲವಾಗಿರುವುದರಿಂದ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರಿಗೆ ಸ್ವಂತ ಹೆಂಡತಿ ಇರಬೇಕು ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರಿಗೆ ಸ್ವಂತ ಗಂಡನಿರಬೇಕು ಈಕ್ವಲ್ ಶೇರಿಂಗ್ सगळ्यांत ಈಕ್ವಲ್ ಶೇರಿಂಗ್ कोणी सोडूं येना कोणी वयर सकयल ना दब्बाळिके ना लग गो आनी बायले मुखार दब्बाळिके वयर सकला करूंक ना हांवें एक पडी सांगलें मस्त तेंपा पयलें सांगलें काजार जावन तांची 50 वर्सां जाल्ली गो बायलांची भुरगीं आसात नातरां आसात पणतूर आसात आवय बसून आसली पूत सुनो नातरां पणतुरां सांगात आवय बसून आसतना घोवान आवाज दिलो ए पुजा म्हणून कितें रे म्हणून ही भुरग्यां सांगता नातरां सांगता परत पणतूर सांगता बसून एकदम भियोन कावजून तेज्या आवाजाक 50 वर्सां जाल्यान काजार जावन भुरग्यांनी सांगलें पुतांनी सुनांनी सांगलें न्ही मम्मी काजार जावन 50 वर्सां जाल्यान तुमी म्हातारे जाल्यान ताज्या आवाजाक तितलो कित्याक तूं इतली भियेताय उडोवन पडटा आतांय जाल्यार रे म्हणटाना न्ही गो न्ही रे ते काजारा दीस ते हिंदवांत एक पद्दती आसा न्ही ते दूद घेवन वयचें हांव दूद घेवन भितर वयतली हांव ल्हान भुरगें आनी वो इतलो दाट मिश्यांचो असो बसून ओ क्या हे म्हणून ती भिरांत म्हाका आणखी आसा सांगलें काय दाडा 50 वर्सां पयलें ओ क्या हे म्हणून आतांय जायतीं जाणां ह्या दादल्याच्या आवाजाकच भियोन जेयतलीं आसात भियोंक ना इक्वल शेरींग इक्वल अधिकार इक्वल मोग इक्वल विश्वास सगळें इक्वल मोगाळ बाबडी न्हू कोणा ती वयर सकयल कित्याक देखून पयल्या वेळेस सांगलें आमी आत्मो न्हय धुवो न्हय दुसरें कांय ना जायते दाखले एक माद्रे तुमच्या मोदें दवरिल्लो
जाल्यार मदर तेरेजान सांगलें न्ही की अमेरिकान ते कानून काडटाना गर्भपात करी येता म्हणटाना मदर तेरेजान कितें म्हटलें सरकार कानून पास करता जावंक पुरो पूण ते सरेस्पराक विरोध सोम्यांक विरोध कित्याक सोम्यान सांगलें कितें वाडा आनी चडा आनी हाज्या पयलीं पाद्रेबान सांगलां 5 ते 9 वर्सां भितरलीं कर्नाटका स्टेटांत खाली 3,500 भुरगीं चायल्ड प्रेग्नन्सी भुरगींच गर्भेस्त आसात कितल्या वर्सां भितरलीं 5 ते 9 वर्सां भितरलीं भुरगीं प्रायमरी स्कूल म्हण येता आमी आनी सगळ्या कर्नाटकांत 5 ते 10व्या क्लासी भितरलीं 38,000 भुरगीं चायल्ड प्रेग्नन्सी ओन्ली इन कर्नाटकांत आतां नॉर्थांत UP बिहार कलकत्ता गेल्यार तुमकां लाखांनी मेळटली थंय तितलें शिकप आनी अभिवृद्धी जावना खाली कर्नाटकांत एक स्टेटांत 38,000 चायल्ड प्रेग्नन्सी हें सोडा कितलीं जाणां धार्मीक भयणी म्हणल्यार नन्स याजक म्हणल्यार प्रिस्ट गवळी म्हणल्यार बिशप बेबिचाराच्या केसींत जैलांत आसात पळया कितले जाण आसात पळया तुमी इतलो वेबिचाराचो आपाय आसा म्हणटा देखूनच सरेस्परा देवान हो लग्नाचो एक पवित्र संबंध पवित्र बांद हाडलो हो वेबिचाराचो आपाय कितें जायचे उणें जायचे हांव आमच्या ब्रह्मावरांत गव्हर्मेंट हॉस्पिटल आसा आनी आतां बरें केलां बरे बरे डॉक्टर आसात क्रिस्तांवांचे डॉक्टर आसात आनी शेळ ताप खोंकली इल्लेशें आमकां येता उदका वरवीं खाणा जेवणा वरवीं या बेदारा वरवीं थंयच वखदाक वयचें बरें वखद दितात थंय 108 ॲम्ब्युलन्स आसा तो कृष्णामुर्ती ताका किट्टा म्हणजे तो म्हजो क्लासमेट थंय गेल्यार एक अर्दे एक वरां जालें की उलोवन आमी येवचें हांवें येवचें हांव एक दीस थंय कावंटरार बसून उलयता आसतना थंय एक तें कॉन्डम्स बॉक्स आसा फ्री डिस्ट्रिब्यूट तें गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत निरोध गर्भ निरोधा खातीर निरोध म्हणटात न्ही तो बॉक्स दवरला थंय भाव भयण्यानो हांव आनी तो उलयता आसा युनिफॉर्म घाल्लीं 3 चेडवां भुरगीं अर्द्या वरा भितर 3 चेडवां भुरगीं आयलीं एकले आयले हात घालो घेतले गेले एक 10 मिनटां उपरांत आनी एकले आयले हात घालो घेतले गेले मागीर 5 मिनटां आनी एकले आयले अर्द्या वरा भितर ते इस्कालाक वयचीं भुरगीं युनिफॉर्मांत आसात घेवन गेलीं हांवें ताका सांगलें तो बरो कोंकणी उलयता तो नायक तो बरी कोंकणी निरे किट्टा हांगा इस्कालाची भुरगीं येवन व्हरते आसात म्हणटाना ताणें म्हणलें एंड्रू हें तुका फस्ट टायम तुवें पळोवचें हांव सगळो दीस पळयतां मेजॉरिटी तो म्हणटा भुरग्यांनीच व्हरचें येवन व्हडलीं चड येनात लग्न जाल्लीं चड येनात इस्कालाक वयच्या भुरग्यांनीच तें काण घेवन वयचें म्हणून आनी तुमी गव्हर्मेंट हॉस्पिटलाचे वण्टी पळया वण्टीर बरयलां थंय ಸುರಕ್ಷಿತವಾದ ಗರ್ಭಪಾತಕ್ಕೆ ವೈದ್ಯರನ್ನು ಸಂಪರ್ಕಿಸಿ म्हणून कशें हॉस्पिटल कशें गव्हर्मेंट ह्या पथकाक सपोर्ट करता पळय सुरक्षितवाದ ಗರ್ಭಪಾತಕ್ಕೆ ವೈದ್ಯರನ್ನು संपर्किसी म्हणून बरयलां थंय गर्भ निरोधक शक्ती ते निरोधी आसा कॉन्डमचे आसा आनी भुरग्यांक तांणी फ्रीडम दिला देखून होडोली पाद्रेबान सांगलें एक दीस येतलो आमच्या भुरग्यां वरवीं आमी रडतले आमच्या वरवीं न्हय म्हणून भुरग्यांक सांगाता शिकपा सांगाता देव भिरांती देवाची वळख ही देवाची जाणवाय दिवंक आसा मोगाळ भाव भयणांनो खाली शिकप दिल्यार पावना देव भिरांत देवाची जाणवाय देवाची वाटी आमी सांगाता शिकयल्यार ती भुरगीं करण्याचें चुकोवन पडचीं नात म्हजीं भुरगीं आसा कॉलेजीन शिकोवन आसा ते म्हाका सांगता आसा 100 भुरगीं आसात 3rd इयरांत ते म्हणटा डेली 8 या 10 भुरगीं नात कितें करतात बंक खंय म्हाका बंक काय म्हाका समजना म्हाका पेट्रोल बंक मात्र समजता तुमकां वता सागी बंक करतात बाबा रिक्षान सांगलें न्ही आतां कॉलेजीक गेल्यार तुमकां कळीत आसा ते म्हणटा म्हाका बंक हांव चिंतून म्हणलें हेका जालें बंक मागीर म्हाका सांगलें कळलें गो बंक म्हणल्यार डॅडी रजा घाल तूं गरयेक वयतलें पळय बाट्टे धरूंक मसली धरूंक तशेंच तें म्हणून आमी गरयेक वयतले मसली धरूंक सुंगटां धरूंक वयतले अशें वचनातलें पोर ब्रदर विक्रमान हांगा वस्तिरे तरेन सांगलें ताका स्मार्ट फोन ताच्या हातांत मेळिल्लो 21 वर्सांत खंय हांवें देवाक अर्गान दिलो म्हज्या हातांत आयिल्लो 45 वर्सांच्या प्रायर 2014 हांवें स्मार्ट फोन घेतलो पूण ताच्या प्रायेक हांव ओडूच म्हाका सोडा म्हाका 45 वर्सांत ताका 21 वर्सां आमच्या भुरग्यांक कितल्या वर्सांत मेळ्ळे मोबायल आयकना म्हाका कानात नाताना उदक गेलें गी म्हणून आज तुमची ल्हान नेणटी बळकां तुमची मोबायलाचे व्हिडिओ दाखयना जेवतात गी जेवंक तांकां तोंडाक लावंक मोबायल दाखयचे पडटा म्हजे मेवणो आनी मेवण्याची बायल कातार आसात जीव म्हणून तें भुरगें आसा आमच्याच घरांत तोंडाक लायतना तें तोंड अशें करता मागीर मेवण्याचें बायल आयलें मोबायल अशें ऑन करून व्हिडिओ दिता ना अशें खातें आसा तोंडाक बरें खाता हांवें म्हणलें कितें सैपिणी ह्या भुरग्याक
वय भाऊजी मोबायल दाखयला मात व्हिडिओ दाखयला मात तें जेवता ते रिल्स आहात अशेंच करते आसा तेंच करता एक जाल्लें दक्षण त्या दाडा हांवें सांगलें तांकां दाखलो दिलो हांगा रिक्सन ब्रदर आनी जॉयलीन आसा ताजी पतीन आसा सेम प्रायचे भुरगे जियो सेम प्राय 2 वर्सांचे आसा त्या भुरग्याक ताणें ती संवय करूंक ना म्हटलें त्या भुरग्याक मोबायल दाखोवन आज बरें तांकां जेवंक शिकोवना म्हटलें ताणें फरक पळया संवसारी मनशाक आनी देवभ्रांत आसलेल्या मनशाक फरक आसा हर एक भुरगीं तशी न्हय कितें तुवें संवय केलाय कितें हांव बापायन संवय केला तिचो संवय येतली मुखार भाबडीन म्हजे भुरगे 22 वर्सांचे जाल्यार आतां ताका धैर्य ना म्हज्या मुखार मोबायल घेवन बसोंक कळिताय तुमकां आतां ताका धैर्य ना आतां ताका म्हज्या मुखार टीव्ही ऑन करूंक धैर्य ना कित्याक ताका कळीत आसा म्हजो बापाय हांगा उलयता मात न्हय म्हजो बापाय म्हज्या घरान जी येता म्हण ताका कळीत आसा हांगा वाचताना ते भियोन कडकडटा कोता तुमकां भिरांत आसा ताका म्हजी केदाळा कितें सांगता हो मनीस म्हण कळीत ना म्हणून ह्या भिरांतींत आसल्यार मात्र आमची भुरगीं फाल्यां सकाळीं हे लग्न जिविताचे आशिर्वादी जोडूंक पावतलीं आमच्या कुटुंबाक एक देवभिरांतीचे आशिर्वाद आमची भुरगीं जातलीं आनी आमी तांचेर ध्यान दिना कॉलेजीक वचोन दीत तांच्या इतल्याक ते आसूं दीत म्हण आमी सोण सोडल्यार मुखार भावबडीन आमची परिस्थिती अशी जावं कांय चड वेळ ना चड लांब ना देखून पाद्र्या परत्यान सांगता तुमच्या भुरग्यांचे शिकापतचे एक दीस तुमकां दोळ्यांनी दुकां हाडयतले म्हणून मागीर सांगून काय पावले ना रडा नाका म्हणून कोणी आयकनात मागीर सांपावलू बरें उतार सांगता पळय 1 थेस्सलोनिका चॅप्टर 4 3 to 5 वाच थेस्सलोनिका घरांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 4 वळ 3 to 5 वाचून काड तुम्ही भगवंतपणान जिये म्हण देवाची खुशी अनिष्कळपण तुम्ही पयस करा पयस करी जे तुमची कूड पवित्रपणी आणि माणसुगेन सांबाळीशे तुम्ही हर एकल्यान ती दमावंक शिका जाई देवाची ओळख नासलेल्या हेर जातीच्या मनशा परी तुम्ही रक्तमासाचे ओढणेक गुलाम जाय नाकात पळय आतां म्हाका धर हांगा आसलें हर एकलें की आमकां कूड दिला मो देवान कूड आसा की तुमकां या तुमी देवदूत घे आलतारी कूड न्हय ही कूड आसा मो आतां ह्या कुडीक आमकां खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरूंक देव दिता की दिना सगळें दिलां वय मो ओडोली सकाळी पाद्र्या बांदी सांगलां देव कूड दिता तर खावंकय दिता जीव दिता तर ताका न्हेसोंक दिता पुरो दिता तो पळया आतां आमकां आमची कूड कितें आशा तें सगळें देवान दिलां वय मो आनी एक लैंगीक आशा ह्या कुडींत देवानच घाला कोणेय दुसऱ्यांनी घाल्ली न्हय खरी आशा आसा लैंगीक आशा लैंगीक शक्ती म्हणटात कन्नडांत ही आशा देवानच कुडींत घाला आनी ही आशा तुवें पुरा करूंक आसा पूण कोणा सवें ಪವಿತ್ರ ಸಂಬಂಧ ಪವಿತ್ರವಾದ ಶುದ್ಧ ಸಂಬಂಧದಿಂದ ವಿವಾಹವಾದ ಸಂಗಾತಿಯ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ಇಲ್ಲದಿದ್ದರೆ ಅದು ವ್ಯಭಿಚಾರ. ಪರಸ್ತ್ರೀ ಪರಪುರುಷ ಇಬ್ಬರ ಶರೀರ ಒಂದಾದರೆ ಅದು ವ್ಯಭಿಚಾರ. देखून अनिष्कळपण तुमकां नाका म्हणटा पावलो. आनी होडोल तुमी आयकाला कुडींत मात न्ही मोनांत लेगून चिंताप लेगून कित्याक लग्न कित्याक हो पवित्र संबंध पवित्रवाद मिलना कित्याक आमी व्यभिचार करूंक नजो देवाक ना पसंद साल आमी जिवंक नजो. कशें कुडीक देव खावंक जेवंक पिवंक दिता तशेंच लैंगीक आशाय तुजी पुरा करूंक ताणें लग्न दवरलां आनी तें लग्न जाल्या उपरांत मात्र तुवें ती आशा भोगूंक आनी तें तुज्या लग्ना जिवितांत तें तुका फळाहार जावन दिला. कशें कुडीक ताणें खाण दिला पिवंक दिला तर त्याच प्रमाणे तुज्या कुडीक संतोष भोगूंक देवानच ती आशा घाला. पूण कोणाय सांगता न्हय आनी तुज्याच पत्नी सांगता पती सांगता तें सूख भोगतना तांतूय देवाचे आशिर्वाद तुका आसा. भुरग्यांचे देणें जावन देव तुका तुजें कुटुंब वाडयतलो, ही पृथ्वी वाडयतली, भावटांची संख्या तो वाडयतलो. तें आशिर्वाद. पूण मोगाळ भावबडीन आजकाल पळया थोडी मालगडी आसात. आतां तुमी रेतेरींत आसात आमकां इल्ली जाणवाय आसा वय मागा जेरी पाद्र्या लागीं येवन देवाचे उतर आयकून आयकून आमकां जायती जाणवाय आमी जोडल्या. पूण थोडीं आसात लग्न करतात वय मो. कित्याक लग्न करचें या कशें लग्न करतात पळय. आतां थोडीं आसात आवय बापाय लग्न करतात म्हळ्यार लग्न कशें करतात की म्हळ्यार आतां चेडवाक प्राय जाली चेड्याक प्राय जाली आनी चड तें ताका घरा दवरून घेवंक जायना आनी कशें म्हणी करनी एक लग्न कर दिजे म्हण अशें थोडी लग्न करतात. यो इरादो एक. आनी एक इरादो कितें की म्हळ्यार चेड्याची बूद समाना चेडवाची बूद समाना दोगी जाणां बेकार आसात कामी ना एक खंय म्हणी एक गोमट्याक बांदलें जाल्यार मागीर समाज जातली. आमची एक लग्न करून दितात म्हणजे समाज जातली म्हण थोडीं अशें लग्न करून दितात. आनी थोडीं आसात आवय बापाय भुरगीं तरणाटीं
ओ तरणाट्या भुरग्यांक घरा दवरूंचे म्हळ्यार उजो घरा दवरलेल्या बरी वो उजो दवरूंक नजो हांकां कुठल्या भायर गेली जी म्हणून तशी लग्न करून दितेली आसात न्ही जाय की देवान कित्याक हें लग्न दवरिल्लें हे मनशाच्या सगळ्या चिंतनाक देवाच्या चिंताक विरोधूच जावन आसा देवान कित्याक लग्नाचो बेस दवरिल्लो देवान कित्याक लग्न ह्या पृथ्वीर हाडिल्लें देवाचें योजन कितें देवाचें आलोचन कितें आसलें आमी आयकुया उत्पत्तीचो बोकावा स्वर 2:18 वळ देवाचें योजन हातूंत कितें आसलें जेनेसीस चॅप्टर 2:18 देवान कित्याक लग्न दवरिल्लें आणि सर्वेस्पर देव म्हणालो आनी सरेस्पर देव म्हणालो मनशान एकसूर आसचें बरें न्ही हांव ताका फावो तसली संगतीन करून दितलो ಮನುಷ್ಯನು ಒಬ್ಬಂಟಿಗನಾಗಿ ಇರುವುದು ಒಳ್ಳೆಯದಲ್ಲ ಅವನಿಗೆ ಸರಿ ಬೀಳುವ ಸಹಕಾರಿಣಿಯನ್ನು ನಾನು ನೀಡುವೆನು लोनलीनेस एकसुरपण देवाक मनशाचें पळोवंक जावना मुगाळ भाव भयणान निंगी तुमी जाणा न्ही उत्पत्तीच्या बगान कितें घडलें देवान पुरा रचना रचली वय मो सुकणीं सवजां मनजाती मासल्यो जीवदाळी पुरा आदाव लागीं हाडले आदावक म्हणलें पुरा की नांवां दवरी रे म्हणलें वय मो पुरा की नांवां दवरिली आनी धाडलें सुकण्यांकी आकाशार धाडलें मासल्यांकी उदकान धाडलें पेट्यांकी थंय धाडलें गाडवांकी थंय धाडलें वाघाकी रानान धाडलें तेजे सांगता कोणाक म्हणजे ताणें दवरून घेतलें की मागीर देवान पळयलें अरे हाका पुरा नांवां दवरूंक दिलें हाज्या लागीं कोणीय दवरूंक ना न्ही इतले मन जाती सुकणीं सावजां रचून हो एक सुरो चुकूंता न्ही गे आनकी देवाक हें पळोवंक बरें दिसना मुगाळ भाव भयणान ಸರಿ ಬೀಳುವ ಸಹಕಾರಿಣಿ ಒಬ್ಬಟ್ಟಿಗನಾಗಿ ಇರುವುದು ಒಳ್ಳೆಯದಲ್ಲ ಮನುಷ್ಯ लोनलीनेस एकसुरपण देवाक मानवाना देखून हांवें सांगलें कोणी एकसुरो खंत काडीचे म्हण देवाचें आलोचन न्हय देवान रचलेल्या मनशान सुखान संतोषान संभ्रमान आसाचें म्हण देवाची आशा मुगाळ भाव भयणानो आनी हें सत कितें पौलू सांगता 1 कोरिंथियन चॅप्टर 11 वर्स 8 आनी 9 कितें म्हणटा पौलू कोरिंथांतल्या सभेक सारकें सांगता पळय हें सत आमी सगळ्यांनी मानून घेवचें हांगा आसलें हर एकल्यान हें सत मानून घेवंक आसा कित्याक म्हळ्यार देवान पुर्वी घडलें सत परत्यान पावल उगडासा घडता हांगा 1 कोरिंथियन चॅप्टर 11 वर्स 8 आनी 9 वास कारण दादल्याक स्त्री येतावन रचलो न्हय कारण दादल्याक स्त्री येतावन रचलो न्हय बगार स्त्री एक दादल्या तावन रचली स्त्री एक दादल्या तावन रचली दादल्याक स्त्री पासून रचलो न्हय दादल्याक स्त्री पासून रचलो न्हय बगार स्त्री एक दादल्या पासून रचली हें सत सगळ्यांनी मानून घेवची दादल्यान एक सुरू आसचें बरें न्हय ताका सांगात दिजे म्हणून सरेस्परा देवान कोणाक रचल्लें स्त्रीक रचल्लें मुगाळ भाव भयणानो ताणें एक सुरू आसूंक नजो ताणें खंतीत आसूंक नजो ताणें बेजाऱ्यान आसूंक नजो पूण आज कितें जालां संवसारांत हें पुरा विरोध जाला सैतानान पुरा उलटा करून घाला दादले गांवांत आसात आनी स्त्रियो परगांवांत कामाक वतात आनी ते दादल्यांची इलावारी कितें जाता मागीर तुमकां जायतें की कळीत आसा हें देवाचें योजन न्हय आज शिकाप ह्या संवसाराची जाणवाय म्हणून आज स्त्रियो परगांवांत विदेशांत आनी दादल्यांक गांवांत हे देवा विरोध वेताना आमचे ते मोगाळ भावडीन कितें घडटा कितल्या संवसारांतले कितल्यो आमचे लागीं घडीत आसात ह्या परी आमी मानून घेतना मात आमच्या लग्ना जिवितांत संतोष आसा उल्हास आसा आनंद आसा देवाचें आशिर्वादी आसा चंद पयशां खातीर आमी देवाचें योजन मोडचें न्हय आज चंद वस्तू खातीर आज मनशाचो भावार्थ तुटून पडटा देवाचें योजन जेन्ना आमी देवाच्या विरोध योजना विरोध वेता देवसारा खुद्द आमी इडे दिता आनी देवसार थंय काम करून येता पूण देवान सांगिल्ल्या प्रमाणे आमी जियेतना चलतना खंडीत कोणाकच इडे आसा गी अवकाश आसा गी कोणाकच अवकाश ना मुखार भाव भयणान आतां ओडल आमी वेबिचारा विशयांत आयकलें वय मू वेबिचार सुरू खंय जावन जाता स्टार्ट म्हणटा तें स्टार्ट खंय जावन वेबिचार खंय जावन ह्यो स्टार्ट जाता वेबिचार सुरू खंय जाता सकाळी आयकलां तुमी खंय जावन आयकता सुरू जाता वेबिचार कुडीन जावन सुरू जायना कुडीन जावन वेबिचार सुरू जायना वेबिचार सुरू जावचो खंय काळजांत जावन तो स्टार्ट जाता म्हणटा सकाळी बाबा रिक्षान सांगून आगी आमी परत्यान आयकुया मार्कस एवांजेल अवस्वर 7 वळ 21 आनी 22 वास मार्क चॅप्टर 7 वर्स 21 आनी 22 वास नाजाल्यार 20 जावन 23 पर्यंत वाचून काड आणि मुंदरून तो म्हणालो पूण मनशाच्या भितर तावन कितें भायर येता ते मनशाक मेळयता भितर तावन म्हणजे मनशाच्या काळजांतान भायर सरता ते हें
हां खोट्यो आलोचनो हां प्रद्वार अनैतिक संबंध चोरी खूण व्यभिचार दुडवास खोटेपण कपटीपण बासकळपण मसूर निंदा गर्व आनी पिशेपण ही सर वायटा मनशाच्या भितरतान भायर सरतात आनी ती मनशाक मेळयतात. खोटे आलोचनो या प्रद्वार वय मग थंय वाच खोटे आलोचना ते 4 शब्द वाच. खोट्यो आलोचनो हां. प्रद्वार अनैतिक संबंध अनैतिक संबंध चोरी खूण व्यभिचार व्यभिचार पुरो हे खंयच्यान सुरू जावचे स्टार्ट फ्रॉम हार्ट काळजांतावन सुरू जाता नाही कुडींत मागीर वेचें तें कुडीक वेचें मागीर सुरू जावचें खंय काळजांत. उडोली बाबान सांगलें न्ही गी रेप करतलो एकच पडी वचून रेप करिना सडनली तो 2-3 वर्सां ते चेडूं कितल्या वरार भायर पडटा खंय वेता खंयच्या टायमार येता काळखाक येता की उजवाड येता की पुरा पळोवन दोळ्यांत पळोवन मनांत प्लॅन घालून पळोवन मागीर निमाणे ताणें करचें. आतां तुमी पळया बेंगलोर व्हडलें गार्डन आसा KRS गार्डन आसा वय मू त्या गार्डनांत आतां कोण बसून आसात थंय सांगा. पुरा कॉलेजीक बंक गेल्ली चेडवां तरणाटी थंय बसून आसात वय मू. मैसूरांत पक्षीधाम आसा वय मू थंय पक्षी चड आसात येता हे पक्षी चड आसात सांगा. खंयचे पक्षी आतां चड मेळटात तुमकां तितल्या पयस काल्याक हांगा मँगलोरिया पिलीकुळ आसा वय मू थंय 4 पांयचे पिली आसात ते ह्या वेळार थंय खंडान कोण आसात 2 पांयचे पिली वचून बसल्यात गी पुरा 2 पांयचे पिली तुमकां मेळटले. आज न्ही केदारांनी वसा ते हर एक जू बीच बॉम्बे वसा हजेली वसा जू बीच वसा हर एक जू दर्या सायडीर वसा कितें जाता कोण बसल्यान ते दर्यांतले मसली बांगडे वयर रास पडल्यात गी या थंय कोण बसल्यात पळया कितें जाता पळया. सरप तुमी पळयला वय मू खंय आसता बिळांत आसता वय मू पूण सरपाक बीळ खंयचें टॅलंट आसा गी ताका केन्नाय बीळ खंयचें टॅलंट ना. बीळ खंयचें टॅलंट कोणाक आसा हुंदराक आसा पूण तो कितें करता त्या हुंदराच्या बिळांत वचून त्या हुंदराक खावन मागीर कितें करता आपणाचें घर म्हणून थंय पुरा जू भितर घाल लोव माते भितर घालून असो पळयता आतां म्हजें घर म्हणून. देंवचार असोच करता. देंवचाराक कितेंच करूंक घर बांदूंक ताका पदवी ना अधिकार ना. देवान बांदलेलें तुजें आनी म्हजें घर आसा वय मू ह्या घरान तो रिकता जबरदस्ती करता तुजें पवित्रपण मारता आनी उपरांत तो राजवड चलयता. अशें करता स्वरूप म्हळ्यार सैतान. सुरू जाता काळजांत आलोचन येता चिंतपात बरें सांगलें न्ही भावान कोणा लागीं दुडू आसा तो तें खण सोडता दुडू नातलो चिंतून दुर्बळो कितें करतलो हय मनांतच दुडू आसलो खर दाखयता दुडू नातलो मनांतच. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो आमी ह्या संवसारांत आसतना देवाक धरला गी संवसार धरला गे म्हणजे व्हडले सवाल. कोणाक धरला तुमी देवाक धरला जाल्यार बरे आलोचने पवित्रत्म घालता आनी ताका धरला जाल्यार रे खोटे आलोचने पुरा कितें आयकलें पळय तें ताजें ताव नेवचें हें देवातां नेवचें गी न्ही पवित्रत्म्याचें न्ही. एका गांवांत एक राय आसलो खंय त्या रायान प्राय जाली त्या रायाक सगळ्या मंत्रींक ताजे कितले आसले लोक पुरा रावळेरा भितर आपयले रावळेर बंद केलें आनी बंद करताना सांगलें खंय हांव आतां म्हजो मुकुट सकला देवयता म्हजें रायपण सोडता म्हजी पदवी सोडता अधिकार सोडता हे म्हजे रावळेर हे सगळे वस्तू भांगार शिंबार रुपें ग्रेस्काय कितें आसा सगळें हांव दिता म्हणलें ताणें सगळें हांव सोडता. त्या दाडा ताणें सांगलें आतां तुमकां हांगा कितें कितें जाय जी वचून त्या वस्तूचेर हात दवरा म्हणलें असल्या लोकांक. थोडे गेले भांगाराचेर ग्रेस्कायचेर वज्रांचेर माणकाचेर ताच्या भांगाराच्या खादालाचेर वस्तूचेर भांगाराच्या हरिवणा रावळेर कोणे वस्तू पुरा हात दवरले. एक अनाथ भुरगो आसलो ताणें सीदा वचून रायाच्या हाताचेर हात दवरलो. रायाच्या हाताचेर हात दवरूंक की रायान सांगलें एक वस्त आपणी नाका सगळीं तेंच उबें रावा म्हणलें नाजाल्यार 40 कोडा मारता म्हणलें एकल्याक एकच एक वस्तू आपणी नाकात म्हणलें. आनी त्या अनाथ भुरग्यान रायाचो हात धरलो ताका मुखार हाडलें मंत्री की पुरा आपयलें ताका पाटो बांदा ताजेर मुकुट दवरा ताका गद्दी तयार करा ताका रायपणाचो अभिशेक करा म्हज्या राज्यांत तूं राय जातलो म्हणून. कोणें रायाक धरलें तो मात्र बचाव जातलो ताका सगळें मेळटलें मोगाळ बाबडीन. वस्तूक धरलें कितेंच मेळूंक ना कोणें रायाक धरलें ताका सगळें रायपण गद्दी मुकुट ग्रेस्काय पुरा मेळ्ळें. आमचो राय कोण जेजो तो म्हजो राय जेजो तो म्हाका जाय तुज्या मोगांत
तुवें रसलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोषान हांव वखणटा. उडोले मी ऐकला परत मी ऐकूया. माथेवास वाचवांजेला वचवर 5 वळ 20 आणि 7 आणि 20 आणि 8. सकाळी तुम्ही ऐकलं दनपरा ऐकलं. आता मी हॅट्रिक करून सोडया. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 27 आणि 28. पूर्वजांनी आमकां कितें फरक आसा जिजू हांगा दाखोवन दिता. प्रद्वर करी नाका म्हूण पुर्वजांक सांगले तुम्ही ऐकला. हा. पूण हांव तुमकां सांगता हा. जो कोण खोटे आशेन एक स्त्रियेचेर दिश्ट लायता हा. ताणे आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रद्वार कर न्ही जाला. पूर्वजांक सांगले तुम्ही ऐकला प्रद्वार्य व्यभिचार करी नाकात वय मू. आता परण्या सोल्ल्यांत शरीर ಒಂದಾದರೆ ವ್ಯಭಿಚಾರ ಕೂಡ್ एक जाल्यार व्यभिचार. परस्त्री आणि परपुरुष म्हळ्यार विवाहित परस्त्री विवाहित परपुरुष ಒಂದಾದರೆ ಅದು व्यभिचार. लग्न जाल्लो दादलो आणि लग्न जाल्ली स्त्री तांच्या दादल्याक बायलेक सोडून आनीक लागीं एक कूड जाता जाल्यार ताका व्यभिचार म्हणला. खंय परण्या सोल्ल्यान कुडीक कनेक्ट केला. नव्या सोल्ल्यान ते व्यभिचार कुडीक कनेक्ट न्ही जिजून मोनाक कनेक्ट करून दवरला. खंय कनेक्ट केला मोनाक. ಪರಸ್ತ್ರೀಯನ್ನು ನಿನ್ನ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ಮೋಹಿಸಿದರೆ ಅದುವೇ ವ್ಯಭಿಚಾರ. परण्या सोल्ल्यांत कुडीक कनेक्ट केला. 2 कुडी एक जाल्यार व्यभिचार. नव्या सोल्ल्यांत तूं मनांत चिंताय जाल्यार ह्या विशयान भावान गुडायन सकाळी सांगला तें म्हाका मेळिल्लें जाल्यार तो मेळुलो जाल्यार हें वेता जाल्यार हें चिंताप येता जाल्यार या एक थोडी जाणां लग्न जाल्या उपरांत तुरचोतात न्ही 1 वर्स रावुल्लो जाल्यार 1 वर्स सोडिल्लें जाल्यार हें आयलें जाल्यार ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ಮೋಹಿಸಿದರೆ ಪರಸ್ತ್ರೀಯ ಪ್ರೇಮವನ್ನು ಮೋಹಿಸಿದರೆ ಅದುವೇ ವ್ಯಭಿಚಾರ. कशें पळया कुडीक ना आतां कुडीक पयलें आतां सीदा मोनाक आमच्या आतां मोन चलयता कोण आमचे दोळे. बाबा विक्रमाने वस्ते रितेरीन शिकोवन दिल्ली त्या रितेरीन जाल्ल्या भाव भयणीक बरें ताणें सांगलां. ताणें विचारलें भाव भयणीनो तुमी हांगा येवन आतां देवाचें उतर आयकून आसात. ताणें विचारलें तुमचे आतां हे उतर तुमकां हांव सांगता. ताणें विचारलें रितेरीन हांव तुमकां विचारता आतां तुमचे दोळे कितें करना आसात जेजूक पळोवन आसात वय मू. कान कितें करना आसात जेजूक आयकून आसात वय मू. तुमचे हात कितें करना आसात जेजूक बरोवन आसात वय मू. तुमचे पांय खंय आयल्यात चलोवन. आतां तुमचें मन चिंताप काळीज कोणाचेर आसा हें आयकता ना सोम्यांचेर आसा. पळया त्या ब्रदरान सांगलें हांगा इल्ले तुमचे कुडीचे खंयचेच विश्वे पातकाच्या साखरेक लागनात मोगाळ भाव भयण्यान. पाद्र्याबान सकाळी सांगलें 9 दीस जावन आमी आसा वायट चिंताप आसा गी. दोळे जेजूक पळोवन आसात कान जेजूक आयकून आसात तोंड जेजू विशयांत उलोवन आसा काळीज मन अंतस्कान चिंतून भोगून आसा सोम्याक पांयां घात आसात. 9 दीस न्ही आनी 9 दीस आसल्यार तो संतोषाचो दुसरो मोगाळ बाबणे सोम्या सांगता जियोनचो. पाद्र्याबान बरो दाखलो दिलो न्ही मार्ताचो आनी मोरयेचो. मार्ताक जेजू कितें म्हणटा मार्ता मार्ता तूं कित्याक सांगता जेजू जाणान की जेजूची आशा कितें मार्ता आनी मोरये बरी बसोन आयकाचे म्हणचे जेजूची आशा आसली. आज हांगा तुमी स्त्रियो आसात लग्न जाल्ल्या स्त्रियो आसात तुमी कितल्यो स्त्रियो या मार्ता बरी तें काम हें काम कुसदांचें काम रांदप सगळो दीस तुमी रांदपान काडतात. आनी जेजू तेंचो चिंतावळी म्हजी भयण तें करता हें करता हें करता आणकी बसोंक येना न्ही गी आणकी आयकूंक येना न्ही गी आणकी आयकूंक येना न्ही गी आणकी बसोंक येना न्ही गी मार्ता बरी आमच्या विशयान तो चिंता. आनी जेन्ना मोरी सीदा पुरा काम सोडून ताजे सांगता बसतना जेजून कितें म्हणलें मारता मारता तुवें बरो वांटो विंचून काडलाय. हांगा तुका वायट चिंतना येनात हांगा तुज्या मनांत व्यभिचार जायना. हांगा तुज्या कुशीन आसलेली भयणी मालगडी आसलेली तुजी आवयो वय गेले अशें बघता की बघाना तुमकां हांगा ती चिंतना येनात. देखून ब्रदरान बरें सांगलें तुमकां कोणाय की अशें लागता की तुमचे कुडीचे पातकाची सेवा करतात पातकाच्या साखरेक लायतात तुमकां भोगता तुमी येया आयकूंक तुमी उतार आयकूंक येया. हे कुडीचे पुरा विश्व तुमी देवाच्या सेवेक दवरा लाया. बाबा रिक्सानान एक बरो दाखलो दिलो देवाचे राज शिकोवन दिताना. ताणें आमकां विचारलें ते 1 जाण आसात एकलो AK-47 धरून घेवन उबो आसा एकलो तलवार धरून घेवन हातांत उबो आसा आनी एकलो पवित्र पुस्तक धरून घेवन उबो आसा. ताणें विचारलें कोण आसा देवाच्या राजांत सांगा म्हणून. तुमी सांगा कोण आसा देवाच्या राजांत. तलवार घेवन आसलो. तुजी जिणी पळोवन तुजी साल पळोवन कळटा तूं खंय आसाय म्हणून. तुजी उतरां पळोवन कळटा तूं खंय आसाय म्हणून. तुजो वेव्हार पळोवन कळटा तूं खंय आसाय म्हणून. हिंदींत बरें म्हणटात महंगे महंगे कपड़े पुतले भी पहनते हैं अगर अच्छा होना चाहते हो तो आपका व्यवहार में अच्छा बनो म्हणून.
म्हारग वस्तुरा त्या दुकानांत पुतलांकी मुर्त्यांकी घालना ती मुर्त्यांकी लाखाची वस्तुरां घालतात. पण तुम्ही निजाय की बऱ्या सोबीत दिसूंक आशेतात तुमचो व्यवहार तुमची साल सारकी करा म्हणटा. आज मनीस चुकोवन पडटा 3 संगतीन मनीस चुकोवन पडटा. खंयचे म्हण सांगा पळया. जीब दूड आनी साल ह्या तिनांत मनशान चुकोवन पडचे. हे 3 तुका कंट्रोल करूंक आयलें. तुजी जीब तुजो दुडू ग्रेस्काय आनी तुजी साल व्यवहार तुका कंट्रोल करूंक आयले तूं पवित्रत्वाच्या अधीन आसाय. तुका कोणेच आड घालूंक जायना. मागीर तुजें मन कोणेच तुका बश्ट करूंक जायना. पूण थोडीं आसात उगडापणाच्या बुकांत देवूच सांगता पवित्रत्वाच सांगता. थोडीं जाणां आसात मागण्या घेतात रेतेरी घेतात पुरा करतात वय. पूण कितें करतात आमी आयकोवया. देवाची उदरच आमी आयकोवया. हांवें सांगल्यार तुमी म्हजेर राग करूंक आसात बेश्टें जाल्यार. उगडापणाचो बूक अवस्वर 16-11 वळवास रेवलेशन चॅप्टर 16:11 कितें म्हणटा आमी आयकोवया. पवित्रत्म्यांचें उतार जेजूचेंच उतार. तांणी आपल्या गया आणि दुखीक लागून सर्गींच्या देवाची निंदा केली. तांच्या घायांक लागून दुखेक लागून पिडेक लागून दुबळेकाय लागून सर्गींच्या देवाची निंदा केली. पूण आपल्या खोट्या सालींक पाठ कर नवे जिणेक ते परतोंक नात. पळया न्ही कितले वर्सां देवाचें उदार आयकलें. हें सुवार्थ आयकली रेत्यो केल्यो पुरो सत कितें म्हण कळीत आसा. एक पटेन पळया. आतां देवाची निंदा करची म्हळ्यार कितें जाणात मग तुमी. थोड्यांचे उलोवणें तुमी आयकलां गी. 5 वर्सांत हांव रेतीरेक वेता. 15 वर्सांत हांव देवाचें उतर आयकतां. 10 वर्सांत हांव कुटुंबा समेत आसा जाल्यार म्हाका पिडा कित्याक दुबळी कित्याक विज्ञान वरां घडटात म्हूण आमी कोणाचेर निंदा करता. आमी देवाची निंदा करता. पूण हाका देवाचें उतर म्हणटा हें तुमी मन बदलूंक जिणी बदलूंक मात्र तुमी तयार नात. बदलाक फादर जेरीन अशें कशें सांगचें. बाबा रिक्षान तशें कशें सांगचें. एंड्रू अशें कशें सांगून गेलो. स्टॅनी ब्रदराक कित्याक तें पुरा आमी अशें कर आमी चुकोवन काण घेता चुकारी मारता. पूण पाद्र्या बानायच्या वाचपान सांगला न्ही गी मन बदलून जिणी बदलिताना सर्गींच्या राजान तो वर्तो जातलो. कोणें मन बदलूना जिणी बदलूना तो कनिश्ठांतलो कनिश्ठ जावन ते उरतलो. आयकला मो. देवाची भिरांत कोण धरतात जिणी बदलितात मन बदलितात तांचे सरस्वराचे दोळे आसात म्हूण तुमी आज आयकले मो. कितल्या बरो दाखलो दिलो पाद्र्याबान. बाबा स्टॅनीन पहिल्या फावटी आवय बापायची हे शिकोवण हांगा दिल्ली पहिल्या फावटी. आनी आयकल्ल्यांची एक भयण वय फादर ती शिकोवण आयकतना म्हाका भोगलें. म्हज्या डॅडी सांगता म्हज्या पप्पा सांगता बापाय सांगता म्हाका वचोन रावाजे. पळया कितल्या बेगीन मन बदलेलें. पळया चिंता बदलेलें. पळया देवाचें उतर आयकल्याचो परिणाम हो जायचे मोगळ भाव भयणीनो. तुरंत आमी मन बदलीची. तुरंत आमी जिणी बदलीची. आमी देवाक दुरसोवचें न्हय. 22 वर्सांत हांव आज पर्यंत हांव देवाक दुरसोना. कित्याक दुरसोवचो अवकाशच म्हाका देवान दिवंक ना. म्हज्या भुरग्यां तें कांय उणें ना. पतीन तें उणें ना. कुटुंबान कांय उणें ना. खंयच्या की दुरसोवचो अवकाशच ना. कित्याक मन बदलाला जिणी बदलाला देखून देवान आशिर्वाद घाला मोगळ भाव भयणांनो. हां आमी कोणाकी दुरसोवंक नजो. कोणाकी दुरसोवन कांय फायदो ना. वडोली पाद्र्याबान आमकां सांगलां देवान आमकां फ्रिडम दिला. देवान आमकां स्वतंत्रकाय दिला. वय मो जाय जाल्यार मन बदलीत नाजाल्यार तुवें मन बदली नासतना रावयेत. पूण ताचें हेडिंग वाच बाय तितकें मन बदलिना जिणी बदलिना ताका हेडिंग आसा थंय. हेडिंग वाचते देवाचो क्रोधाची आयदनां. पळया कोण मन बदलिना जिणी बदलिना आनी कठोर काळजाचो आसा देवाची क्रोधाची आयदनां थंय आसात. हेडिंग तें अशेंच सोडिना देव. आमकां वळोवंक दिता सगळें बरें कितें म्हण दाखयता. ताजे उपरांत आमी देवाक दुरसादाना मागीर आशिर्वाद न्हय ताजो क्रोध देंवता म्हणटा थंय. देखून आमी मोगळ भावा भयण्यानो हे मन बदलितना जिणी बदलितना चिंतपा आमी काडटाना काळीज आमचें नितळ करतना देवाची आशिर्वाद बेसांव आसात गिनात. दावीद राया बरी जायते बरें तुमी आयकला न्ही किर्तनाचो बूक अवस्वर 62:11 वाच बाय 62:11 वाच. देव एक फावटी उलयलो 2 फावटी आमी हें आयकलें. आत्तां हांव आनी भाव हांगा रोशन भितर उलोवन आसले. भाव रोशन जेवण आयलो. ताणें म्हणलें ब्रदर हांव हांगा एक फावटी शिकोवन आयकतां. हांगा मात्र न्ही परत्यान घरा वचून हांव आयकतां ब्रदर. परत्यान आयकतना बरी काळजांत बसता म्हणा लागलो. हें सत गी हें खंडीत सत. उपरांत हांवेंय सांगलें भावाक अळे भावा रोशना फादर जेरी हांगा दितात हे भाव दितात न्ही गी हांगा आयकता मात न्ही घरा वचून परत्यान ती शिकोवन आयकताना ती काळजांत कशें जाता घट्ट बसता रमता मोगळ भाव भयणीनो. हांवें सांगलें ताका भावाक हांव थोडे शिकोवणे 1 फावटी आयकतां थोडे 2 फावटी थोडे 3 फावटी थोडे 4 फावटी थोडे 10 फावटी आनी सोंसणीकायची शिकोवन 50 फावटी वयर आयकली म्हणलें हांवें ताका. कितल्या फावटी बारीक गरवी हांकारी हांव एक टायमार
कोणाकी बात्यांचो मनीस नाही हांगा ऐका परतून ऐका परत परत ऐका परत परत ऐकतना कशी दीस मागीर हांवें निमाणें रोशना सांगलें रोशन पळय हांव उबें रावन उलयते आसा तुमच्या मुखार वय मू उलोवंक कांय डिग्री आसा गी PhD आसा गी सेमिनारी आसा गी बायबल कोर्स आसा गी कांय ना आयकोन सांगा म्हाका पळयतात मग कशें रिटर्न करते आपल्या आयकल्लेंच पुरा खंय देवाचें उतर खंय आसा कितें आसा पळया आयकल्याचो प्रतिफळ तुमच्या मुखार आसा हर एक शनिवारा शुक्रारा वस्ती येता असोच उबें रावता असोच उलोवन वयता हांव आयकल्ल्याचो प्रतिफळ आयकल्लें खंय वचना तुज्या काळजांत तें रमता आनी उपरांत तोंडान तें भायर येता कानांतल्यान काळजांत वयता काळजांत रमता परत तुज्या तोंडांतल्यान तें भायर येता बाबा रिक्सानान अशें सांगलें स्टॅनी ब्रदरान अशें सांगलें विक्रमान अशें सांगलें पाद्र्याबान अशें सांगलें मात्र न्ही आमी घरा येता च्या पिवंक बसता परत नांवां निशांती एक अर्दो एक वार यांचं आमचें जाता हाळी पाद्र्याबान अशें सांगलें न्ही गी बाबा रिक्सानान अशें सांगलें न्ही गी आं ती शिकोवन आतां पडटा म्हाका अनिशाक धाडिची पळय आमी आयकल्यार पावना कोणें आयकायची अनिशांनी ऐकायची हो पोर बाबा रिक्सानान दिल्ली शिकोवन तरणाट्या वयच्यान तिके दाळा येता राखूनच आसा हाडल्या कुळा अनिशाक धाडिची पळय अशें हें मना बाबा आसा जें आमचो हांवें बदलाल्यार पावना ताणेंय बदलाची ताणेंय बरें जायची इतल्या व्हडलो राय जावन देव एक पटी उलयतलो ताका दोन पटी आयकतले वय मू आमी कितल्या पटी आयकायची किंग किंग बादशा बादशा ताका दोन पटी आयकतले कित्याक म्हळ्यार एपडी शिरकोन पडलो बरोबर आसा न्ही पाद्र्याप काय सांगता न्ही गी माळयेर गेलो देवाक आयकोना मागीर माळय जाय तेका आं देवा तुज्या मंदिरान खंय बागलार जाल्यार व्हडना हुमरार जाल्यार व्हडना माळ एक नाका म्हणटलो कित्याक माळयेर वचून कितें बगल्लें तें कळीत आसा त्या दाळा तुका एक पटी अनुभव मेळटा म्हळ्यार एक पटी उलयलें दोन पटी तुका त्या दाळा आयकता दावीद राया बरी ह्या प्रमाणे मोगाळ भाव भयण्यानो या मातेवाचो वांजेला वचोर 7:20 ही शिकवण तुज्यान म्हज्या काळजांत ते खडपा बरी रोंबाजे म्हणटा तुजी जिणी आमी त्या क्रिस्ताच्या शिकवणीचेर बांदून हाडिजे म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 7:24 वाच देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता ही म्हजी उतरां आयकता आणि पाळता तो आपले घर कटपार बांधलेल्या एक बुद्धिवंत मनशा बरी आता घर म्हळ्यार जिणी वय मू ಈ ಕಾಜಾರಿ ಜಿಣಿ ಪರಿಶುದ್ಧವಾದ ಪವಿತ್ರವಾದ ವಿವಾಹ ಬಂಧನದಲ್ಲಿ ಒಂದಾಗಿದ್ದೇನೆ ಅದರಲ್ಲಿ ಶಾಶ್ವತವಾಗಿ ಇರುವೆ तेंतू हांव विश्वासघात करचो ना मोस करचो ना देवाक साक्ष दिला आनी तूं विश्वासी रावता क्रिस्त म्हणलेल्या खडपाचेर हांव ही जिणी बांदता म्हणून आज आमी निर्धार केल्यार कोणेय आमचें कुटाम पाड करूंक जाता की लग्नाची जिवीत पाड करूंक जाता की जायना आमी ह्या प्रमाणे विश्वासी रावल्यार मोगाळ भाव भयणीनो खडपाचेर घर बांदल्या बरी ही जिणी ही साल हे वेव्हार ही संवय शाश्वत कितेंच प्रॉब्लेम ना आनी आतां पयले लग्नाचे मांडावळ हाडलेली कोणे ह्या संवसारांत कोणे हाडलेली पाद्र्याबांनी एवढं सांगलें न्ही सुवार्थ हांवें हाडलेली न्ही ती आरंभात हांव आसली म्हणून आतां लग्न पयलें लग्नाची विधी ह्या लग्नाचो संभ्रम लग्नाचो बेस हाडलेलो कोणे मनशान की देवान ह्या संवसारांत पयलो रचलो मनीस कोण आदामचो बापूय कोण देव तर आदामच्या काजार कोणे करीचे आसले आमी आयकुया लुकाचो अवस्वर 3:30 आनी 8 वास लूक चॅप्टर 3:38 वास कितें म्हणटा कायनान एनोसाचो पूत एनोस सेताचो सेत आदामचो आनी आदाम देवाचो पूत आदाम कोणाचो पूत देवाचो पूत जाल्यार आदामचें लग्न कोणे करीची काजार कोणे करीची ताणें केलें की करूं ना कशें केलें आमी आयकुया उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 2:21 ते 25 पर्यंत वास जेनेसिस चॅप्टर 2:21 to 25 आमी आयकुया तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना डीप स्लीप म्हणटात इंग्लिशांत गाढ न्हीद गेलो कटापटा जाल्यार कांय आयकायना गाढ न्हिदेंत घालो तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली देखून हांवें हांगा उतर आयकूंक येवच्या दादल्यांक सांगचे दयाकर झेमे नाकात आनी न्हीद काडी नाकात म्हणून स्त्रियो न्हिदता जाल्यार न्हिदोवंदी कांय फरक पडना ताणी न्हिदल्या कोणे न्हिदल्या फरक पडटा सभेंत कुटुंबांत या काजारी जिवितांत खंय दादलो न्हिदता पळय थंय देंवचार काम करता सारकें चिंतून घेया ह्या भावार्थांत देखून पावलोन बेश्टें सांगूना दादल्यांनी आपले हात वयर कर कितें करीचे ना जाल्यार थंय देंवचार काम करता हांगाय तशेंच गडबड जाल्ली न्हिदेंतच पुरा गडबड जावची न्हिदेंत थोडे भावार्थांत न्हिदतात थोडे सतांत न्हिदतात थोडे कुटुंबाच्या जबाबदारींत न्हिदतात थोडे आमाल पिवण्यांत न्हिदल्यात आनी थोडे संवसाराच्या चालींत गुलामपणांत न्हिदल्यात देखून थंयसर कोण काम करता मागीर तिसरो एकलो येता
हांगा न्हिदलो कितें जालें तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली. एक बोर काडली कितले काडलात परतून सांगा कितले काडला 2 काडल्या ती 3 काडल्या ती एकच काडला ही उडास दवरा एक बोर काडली आणि ती सुवात मासान भरली. हां सर्वेस्परा देवान मनशातावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली. आणि देखून हांव एवढं सांगलें न्ही की दादलो आत्मो आनी बायलो आत्मो म्हणून एकच आत्मो दादलो आणि त्या दादल्याच्या आत्म्यांत हांव स्त्री काडली देखून देवाक धुव नात पूत मात्र हां आणि तिका मनशा मुखार हाडली. हां तेन्ना मनशान म्हळें शेकी ही म्हज्या हाडांचे हाड बाजऱ्या बाजऱ्या. आणि म्हज्या मांसाचे मांस हां. नांव तिचे नारी हां. कित्या नरतावन तिका काडल्या. हां देखून दादलो आपल्या आवय बापाय सोडता आणि आपल्या बायलेक एकवटता. हें देवाचेंच योजन आवय बापायक सोडता आणि तो आपल्या दादल्या ते ह्या स्त्री ते एक कोटा म्हणजे एक कूड ओडोला मी ऐकले न्ही की 2 मना 2 कुडी 2 आलोचना तो आतां एक करता ती एकच खंय गेल्यार हां आणि ती दोगांय एकच कूड जातात. हां दादलो आणि बायल दोगांय विणगी असली पूण तांकां लज दिसानातली. म्हळ्यार ती विणगी असल्यार तांकां लज दिसना कित्याक ती देवाच्या महिमेंत आसली वय मग पाता करच्या पयल्याची खबर ती देवाच्या महिमेंत देवाची महिमा तांकां वेडो घाल्ली. आतां हांगाय तशेंच आमी देवाच्या महिमेंत आसतना तुका कोणी स्त्री कोणी दादलो सोबीत या विणगो या काले हात दाखयता पांय दाखयता तूं कांयच पळोवंक वचना देवाच्या महिमेंत आसतना आमी केन्ना बातकान पडचें देवाची महिमा होगडयता पळया त्या दाळा. आणि निजाय की एक स्त्री देवाच्या महिमेंत जाल्यार ती आंग बरोवन वस्तूर घालून देव भिरांतीत शिस्तेंत ती जी येता. एक स्त्री देवाची महिमा होगडयतना आपली कूड विणगी दवरून हेरांकी पत्कान पडशें ती करता. पळया एक तुमकां उतार सांगता जर स्त्रियेक दादल्याचे दोळे एक दिसा खातीर दिले जाल्यार खाली स्त्रियेक दादल्याचे दोळे एक दिसा खातीर दिले जाल्यार ती 5-10 वस्तूरांनी आपली कूड धांपून येता खंय ती खंय वता नाही. कोणाचे दोळे गरजेचे दादल्याचे दोळे खंय स्त्रियेक दिले एका दिसाक दिले जाल्यार 5 वस्तूरांनी ती आपणाक धांपून ती येतली म्हणून. देखून देवाच्या महिमेंत तूं आनी हांव आसतना मोगाळ भावबडीनो आमकां विणगेपण या सोबीत या संवसाराची सोबाय कांयच आमकां दिसना. जेन्ना महिमेंतून भायर वयताय भिरांतींतून भायर वयताय या जाणव्यांतून पयस वयताय तुका त्या दाळा विणगेपण दिसता सोबाय दिसता आनी एकल्याचे काले आसा पळय ते संवसाराचे पुरो आमकां दिसता. देखून आमी ह्या संवसारांत जी येताना खाली देवाक मानवाल्यार पावना आमी मनशाकी मानवंक आसा. थोडे जाण आसात देवाक मानवाल्यार पुरो हातांत बायबल आनी देवा जिणी ना आमी खाली देवाक मानवल्यार पुरो गी जेजू क्रिस्ताची जिणी ह्या संवसारांत कशी आसली देवाक मात्र तो मानवातलो गी देवाक आनी मनशाक तो मानवातलो मात न्ही जाणवयांत आनी प्रायांत तो वाडलो दोगांकी तो मानवातलो. एक ल्हानशें गणीत आसा दाखल्या खातीर आमी वाचया उत्पत्ती 30:9 वळ 7-10 पर्यंत आमी आयकुया. एक जूज येता आनी एक शिकचे ल्हानशें उतार आसा आमी शिकया. जेनेसिस चॅप्टर 39 व 6-10 वाच. ताणे आपणाकडे असलेले सर्व जुजे दिले. कोणे पोतीफोरान वय मग तो मंत्री अधिकारी कितें सगळें आसलें ताणें दुजे एक विश्वासी जावन आसा. आणि आपल्या स्वंत जेवणा काना शिवाय हेर सगळे जुजेच्या हातान सोडले. जुजे कुडीन घटमूट आसलो आणि पळोवंक सोबीत दिसतलो. थोड्या काळा उपरांत ताचे धनयेचे बायलेची दिश्ट जुजेचेर पडली आणि ती ताका सांगी लागली म्हजे सांगाता न्हिदे. पूण तो आयकलो ना. ताणें तिका म्हळें पळय हांव हांगा आसा देखून म्हजो धनी घरच्या कसलेय वस्तू विशयांत चिंता करिना. आपले सगळे धन दिरवे म्हजे आदीन ताणें दिला. या घरांत ताका आसलेलो अधिकार म्हाकाय आसा. पुरांत अधिकार म्हाका आसा. तुका एकलेक सोडून पूण तुका एकल्याक सोडून ती कोण ताची धनयांची पतीन तिका एकल्याक सोडून हेर कितेंच म्हजे कडचे ताणें पयस दवरूंक ना. तर येदे व्हड वायट आमी कशी करूं आनी देवा विरोध पाताक कशी करूं. दिसान दीस जुजेक नाडोवंक तिणें प्रयत्न केलो पूण जुजे तिचे सांगाता न्हिदूंक मात्र न्ही तिचे लागीं रावंक लेगून कबूल जालो ना. पळया जुजे हांगा खाली देवाक मानवलो की मनशाकी मानवालो. तो देवाकी मानवालो आनी मनशाकी मानवालो. त्या घरा असल्यार ताका ग्रेस्के आसली मान आसलो अधिकार आसलो जावंक पुरो मुखार तो आनी की अधिकारी त्या फाऱ्या बरे अधिकारी जाता आसलो. पूण पळया मोगाळ भाव भयण्यानो आज आमकांय आमी काम करच्या जाग्यार गी परगांवान गेल्ल्या गी ऑफिसांत गी भाऊ रिक्षान आमकां जायते दाखले दिता वय मू ताका अनुभव आसा तरणाटो तो ऑफिसांत वेता परगांव बेंगलोर वेताना कितें बरें घडिता कितलें ताणें आमच्या मुखार दवरली.
संदर्भ आमकां आसात पूण जुचे तिका बली जालो की पळून गेलो धांवन गेलो 1 Corinthians chapter 8 verse 18 ऐका पळापळ घ्या म्हणटा जुजे बरी असलो संदर्भ तुका आनी म्हाका येताना जुजे बरी आमी पळापळ घेवचे म्हणटा ह्या एका संगतीत 1 Corinthians 6 verse 18 वाच. तर व्यभिचारात हांव फळाफळ घेया. सगळ्या पवित्र बायबलांत पळापळ घ्या म्हण एकच उतार आसचें धावा म्हणून जावं पुरो ऑफिस कंपनी या परगांव खंयसरी असलो संदर्भ मेळ्ळो जाल्यार कितें करीचें आमी पळापळ घेवची आनी धांवाची मुगाळ भाव भयणान. आनी एक कडेन एक उतार बरयला 1 Corinthians chapter 7 verse 1 ऐका कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र वर्स 7 पयली वळ वास. आता तुम्ही म्हाका बरयले संगती विशयान आं. म्हजी जाप अशी आं. मनशान स्त्री संपर्क करिनासतना असल्यार बरें. पळया स्त्रिये लागीं चड संपर्क दवरिना जाल्यार करिना जाल्यार बरें म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक इंग्लीश बायबलांत बरयला नॉट टच वुमन म्हणून टच वरें करचें नाका म्हणून. आनी तुमी कोणी सेवेंत दादले आसात ताका तरणाटे आसात खंयच्या स्त्रियांचे फोन नंबर घेनाकात नाका गरज ना. उडली पाद्राबान सांगला पयलें हालो हालो मागीर इल्लें मॅसेज मागीर इल्लें चॅटिंग मागीर थंय देवन चलोन काम करचें. खंयच्या स्त्रियेचे फोन नंबर घेवची गरज ना. कितें आसा सभेंत उलया हांगा एकामेका मुखार मुखार उलया. स्त्री संपर्क ना जाल्यार बरें म्हणटा देवाचें उतर. ओडोले बाबा रिक्षान सांगला न्ही खंयची सडनली जायना इल्लें फोन इल्लें कॉल देखून थोड्यांचे वॉट्सॅपार हांव डीपी पळयता कॉल्स ओन्ली म्हूण आसता तेंतू कॉल्स ओन्ली नो मॅसेज. देखून मोकळ बाबडीन गव्हर्मेंटान वर एक आसा पळया गव्हर्मेंटान कानून दवरला वय मो स्त्रियेक कितलीं वर्सां जायची 18 दादल्याक कितलीं वर्सां जायची. कित्याक गव्हर्मेंटान एक कानून दवरला तेणी मॅच्युअर जायची वय मो सारकी समजणी येयची. आज तेंच आसा गे आज इस्कॉला भुरग्यांक कितें जाता पळया प्रायमरी हायस्कुलान कितें जाता पळया संवसारांत आमच्या दोळ्या मुखार पळया. आदांचें लग्न देवान केलें वय मो ताका रसल्ल्या फुडें लग्न केलें गे ना रसल्ल्या फुडें लग्न करूं ना. पयलें ताका बागेंत काम करूंक दिलें बागेंत वसोंक दिलें मात्र न्ही मनजातीक नांवां दवरूंक दिलें सगळी जबाबदारी तो सांबाळटा म्हणल्या उपरांत ताका फावो तसली सांगातीन ताणें करून दिल्ली. आज आवय बापाय थोडी परगांवांत वेतात जोडतात बरी पोटली करून दवरतात भुरग्यांक काजार करून दितात जबाबदारी ना. जबाबदारी दिनासतना तांकां कश्ट कितें म्हण कळीत नासतना ह्या घाम गळोवन दुडू जोडी नासतना लग्न करून दितात देखून तें लग्न जायतो तें पुराना देवान तशें करूंक ना. आदां पयलो मॅच्युअर जाता वर एक बाग सांबाळ्ळें तरकारी केली भुमी वसयली नांवां दवरिली सगळीं कामाक आतां ह्यो पुरा करूंक शकता. जिणये सांगाती दिल्यार वो सांबाळूंक शकता पोसूंक शकता उपरांत ताणें जिणये सांगातीन दिली. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो आयकूंक आमकां जायतें आसा. ओडोली पाद्राबा सांगला खाली आयकल्यार पावता गे ना ते पाळूंक आमी सत्राय घेवया. पवित्रत्म तुमकां आमी कितें आयकलां जेजून आमी सांगलां आयकलें प्रद्वाराची जिणी नाका लग्ना बांद मोडच्या विशयांत आमी नाका. पवित्रत्म आमकां बऱ्या वाटेर चलोवन आसा देव भिरांत जिवन आसा आनी भिरांतीन जियेतना ताजे दोळे आमचेर आसा तो आशिर्वाद घालतलो. हेंच भाग तुमकां हर एकल्यांक देव फावो करून दी म्हूण म्हज्या मागण्यांत हांव मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी आमेन.